काप्रेश्वर देवस्थानाच्या विशयाचेर आता मुख्यमंत्र्याकडे चर्चा जाल्या आणि मुख्यमंत्र्याकडे पूर्ण तरेन उलयला। एक आसा की धर्मा भितर फुटाफूट जावंक जायना। खंयचोय धर्म आसूं, गोवा बिलीव्स इन कॉम्युनल हार्मनी आनी ताच्या खातीर एकामेकाचो धर्म आमी सांबाळून घेवप, एकामेकाक रेस्पेद दिवप हो खूब इम्पॉर्टंट आसा। काप्रेश्वर देवस्थानाचो जो विशय लोकांनी पॉलिटिकल करपाचो गेलो, कन्सेंट आसा, हे सगळे वाटल्या विचाराचेर वचना। फुडें सांगता आसतना एकूच की देव काप्रेश्वर आमी मानतात आणि देवा भितर धर्म जात काय नासता। एक कोण म्हणटले की हे जातीचे त्या जातीचे, देव केन्नाच्यान जात पळोवंक लागलो। हे घडयल्ल्यो राजकारण्यांनी केल्ल्यो गजाल्यो ज्यो एक येतात तातूंत धर्मा भितर फुटांतर जाता आणि वो धर्म एक मुख्यमंत्री आनी हांव एक पेजीर आसा की धर्म भितर फुटूंक जायना, खंयचो धर्म आसूं गोंयान, आनी ताज्या खातीर जी वेवस्था जाय ती करपाची गरज आसा। थंय दोन गट आसा। एक गट जो पयलीं आशिल्लो, जो आपले विचार मांडटा की थंय कितें तरी परत घुमटी तरी येवकूच जाय अशें म्हाका आयकूंक येता। समज घुमटी येवपा जाय थंय कितें करप? आनी दुसरो ग्रूप आसा जे म्हणटात की देवस्थान थंय पूर्ण योग्य तरेन बरें सारकें जावपा जाय, जंय ब्राह्मण आसा आनी देव काप्रेश्वराची मुर्ती परत थंय स्थापना जावपा जाय म्हणून। सो हे दोगांचे विचार पयले, दोगांकूय प्रसाद जाल्ले आसा आणि मुख्यमंत्र्याचे आनी आमचे एकूच आसा की समज हे विचार फुडें व्हरतले जाल्यार जंय काप्रेश्वर देवाचे स्थान आशिल्लें, जे आज ते घुमटी घालूंक सोदता, थंय त्यो बिल्डरा कडेन उलोवन योग्य ते एक 10 स्क्वेअर मिटर 10-12 स्क्वेअर मिटर योग्य करून ती व्यवस्था मार्क करून थंय घुमटे खातीर थंय व्यवस्था स्थापना करून दिवप, हे मुख्यमंत्र्यान म्हणलां करून घेवया। बिल्डरांकडे उलोवन आमी ऑलरेडी उलयले आणि ताका सांगला की एक 10-15 स्क्वेअर मिटर कितली जाता इतली तांकां एरिया दिवची, जातूंतल्यान ते घुमटीची स्थापना करपाक येता। तशेंच बाकीचे आमचे भावीक जे आसा ते थंय देवूळ बांदूंक सोदता, ते समज थंय देवूळ बांदूंक सोदतात जाल्यार तांकांय थंय व्यवस्था करून दिवपाची सरकार करून घेतलो। दोन्ही सायडीक सरकार जाय जाल्यार बांदून दितलो आणि दोन्ही सायडीक जाय समज सगळ्या लोकांचे समज कोण कोण कॉन्ट्रिब्युशन करूंक सोदतात तांणी अवश्य करचें। शेवटी सरकाराचो रोल जो आसा तातूंत मुख्यमंत्री आनी आमी एक ठाम आसात की धर्म फुटांतर जावचें ना, जाल्यार हे विचार सारके सामुहीक घेवन सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची गरज आसा। तरी कोण आनी कितें करतलो जाल्यार मागीर तांकां आमी कांय म्हणूंक शकनात, कित्याक हाच्या फुडें आनी कांय वाट ना। ताज्या खातीर दोगांचे प्रसाद जे जाले, दोगांचे विचार समज धरले, दोगांकूय व्यवस्था करून दिवपाची। हांगाय एक बिल्डरांकडे उलोवन रस्त्यार काय येवंक मेळना। सो घुमटी तांकां बांदपाची समज विचार आसा, तांचे मनान आसा की थंय करचें म्हणून त्या स्थानार, थंय त्या स्थानारूय आमी 10 स्क्वेअर मिटर 10 कितले 15 स्क्वेअर मिटर ते बिल्डराकडे ऑलरेडी उलयल्या, ते इयरमार्क करून दितले। ते थंय सगळें करून व्यवस्था दिवंक जाय, थंय व्यवस्था करून मुख्यमंत्र्यान सांगला करून दिवया। त्या व्यवस्थेक सगळ्यांनी लोकांनी कंट्रिब्युशनय करताले तांकांय करूनी। तशीच हे आमचे बाकीचे ग्रामस्थ जे सगळे वेताळ देवळान सुकूर गेल्ले तांकांय प्रसाद जालो, तांकां थंय ब्राह्मणाचे थंय तांकां करपाची आसा आणि वयर आमचे देव काप्रेश्वराची मूर्ती स्थापना करून बरी व्यवस्था तांकां देवूळ बांदपाक जाय। तांकां समज थंय बांदपाक जाय जाल्यार पूर्ण तरेन सरकारूय तांकां थंय बांदून दिवपाची व्यवस्था करतलो, कित्याक देव काप्रेश्वर शिमे भितर उरपा जाय हें ताणें दोनी कडेन सांगिल्लें आसा। आनी खंयच हें ना की तो हांगा आसा काय थंय आसा की तातूंत हांव वचचो ना, पूण दोगांकूय समज प्रसाद जाला, दोगांच्या थंय विचारान सरकार एन्श्योर करतलो की हो विचार दोगांचे रिस्पेक्ट करून दोगूय जाग्यांचेर कशें जाय तशें तांकां व्यवस्था तयार करून दितले।